देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक जेजू क्रिस्त बापान धाडच्या मजतदारा विशांत परत नव्यान शिसा लागीं उलयता आनी तो आत्मो जावन आसा बापाचो आत्मो आनी बापान आमच्या मजते पासत आमकां ह्या संवसारांत ताची साक्ष जावन जियोंक ह्या मजतदाराक धाडटा म्हणून जेजू क्रिस्ता मरिफात बसयलें मात्र न्ही ताच्या शिसांक थंयसर शुभ वार्ता परगट करता आसतना त्या आत्म्यान थंयसर तांची मजत करची आमी पळयता. थंयसर ते पवित्रत्म्या बरी जावन शिकोवन दिता आसतना थंयसर आसच्या एका स्त्रियेचें काळीज अंतस्करण जेजू क्रिस्ता मरिफात ताच्या आत्म्या मरिफात उक्तें जावचें तें आमी पळयता मात्र न्ही थंयसर त्या देवाच्या उतराक तिणें काल्तिमान घालन देवाच्या उतराचे थंय तिणें बावार्थ दवरून थंयसर शिसांक नव्यान थंयसर आपोवणें दिवचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, आमकां पवित्रत्म्याची गरज आसा. कित्या पासत ताची शुभ वार्ता आमच्या अंतस्करणांत कळीत जावच्या पासत मात्र न्ही आमी ताका साक्ष जावन जियोंक मात्र न्ही आमी ह्या संवसारांत एक उसवाड जावन परजळोंक जेजू क्रिस्त आमकां परत आपोवणें दिता आनी तो म्हणटा तुमीच ह्या पृथ्वेचें मीठ, तुमीच ह्या पृथ्वेचो उसवाड म्हणून. आज आमकां उजवाड जावन दिवटेनेर दवरिचें जाल्यार ह्या आत्म्याची गरज आसा आनी हो पवित्र आत्मो आमच्या अंतकारांत आमच्या आत्म्याक लागल्या त्या अंतकारांत आमकां उसवाडाक हाडटा. आज आमच्या अंतस्करणांत देवाची उतरां समजाचें जाल्यार आनी जेजू क्रिस्ता खातीर आमी साक्ष जावन जियेचें जाल्यार ह्या आत्म्याची आमकां भोव गरज आसा आनी त्या आत्म्याक आमी घेजें जाल्यार देवाची उतरां शुभ वार्ता आमी आयका जाय आनी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्यार मात्र तो मजतदार आमच्या अंतस्करणांनी तो येता मात्र न्ही जेजूक आमकां साक्ष दिवंक साध्य जाता. आज आमी जेजूची पाटलावदारां मात्र न्ही बगर जेजूक साक्ष जावन जियेचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. कशें आमी जेजूची साक्ष जावची? जेजू क्रिस्ताचें प्रतिरूप आमी घेवन ह्या संवसारांत जिवचें. जेजू कसो जियेलो ह्या संवसारांत मोग ताणें कसो केलो तसोच एकामेकाचो मोग करन पयिल्लें देवाचो मोग करन सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान देवाचो मोग करूंक की एकामेका मोग करूंक की ह्या आत्म्याची आमकां गरज आसा. कित्याक देव जावन आसा मोग आनी हो आत्मो आमकां देवाचो दैवीक मोग आमच्या काळजांनी ओतता मात्र न्ही बापाच्या त्या कामांत त्या सोडवणेच्या कामांत त्या सस्नीक जिविता वाटेर आमकां तो आपोवन व्हरता आनी हेरांकी आपोवन व्हरिशें आमकां तो प्रेरीत करता. असल्या आत्म्याक आमी घेवंक आमी ताच्या उतरांक खान दिवया मात्र न्ही ताच्या अभिशेखान बरोवन ताका आमी साक्ष जावया. आमेन.